म्हापसा बोडगेश्वर शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष. आम्ही म्हापशान अशेंच न्ही, मनोहर पर्रीकर जेन्ना डिफेन्स मिनिस्टर आसलो, मागीर तो सोडून परत चीफ मिनिस्टर जालो न्हू हांगा, तेन्ना तेणी म्हापशान अशीच व्हडली स्कीम हाडलेली शेतां आमची खावपाची म्हणून. आमी सगळे शेतकार एकठांय जाले आनी युनिटीन आमी ताका तो प्रोजेक्ट करपाक दिवंक ना. अशेंच हांगाले भाव जे आसात मिराबागचे सावड्डेचे, तेंच्यांनी तुमकां जर आयज हेजेर जर मात करपाची आहा जाल्यार तुमी स्वताहून सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय. आयज आमचो आयज शंकराचो दीस, महादेवाचो दीस आनी आयज शिवरात्री. तुम्ही पळोवंक शकता शंकराचो हो फोटो. हेजे तकलेचेर शंकराच्या हेजे मस्तकाचे वयर ताका शांत जावपाक तेन्ना तेजेर गंगा घातलेली. म्हणजे गंगा म्हणजे सायडीक म्हाका देवराक पळोवन उगडास येयलो. हांव हांगाले सरकाराक, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक एक उगडास करता हांव की जो प्रमोद सावंत आयज ज्या पद्दतीन वागता गोंयान, ताका निवडून दिल्लेले काही लोकांनी कितें गोंयाचें डेव्हलपमेंट करपाक आयज आमी पळयता आसतना आयज तांकां इतलो मोद मारलेलो आसा की पयशाच्या कुस्ताचेर आयज कोट्यांनी कोटी रुपया हे जे आसा न्ही, तुमकां दिसता ते आयज हांगा कितलो एमावंट आहा तो एस्टिमेट हांगा 280 कोटी जो एमावंट जो आसा, हो सादो सुद्धा एमावंट न्हू. एक्चुली गरज आसता पयशांची कितली, 100 कोटीची. आणि हेंचे 4 पटींनी हेजेर एस्टिमेट करप, GSR वाडून घालप. आणि हो सुभाष शिरोडकर जो आसा, नेबरींग हांव शिरोडे रावता, ताका हांव रिक्वेस्ट करता आनी ताका सांगूंक करता हांव, मनोहर पर्रीकर जेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलो आनी हो जेन्ना काँग्रेस पक्षान जेन्ना आसलो, हो मागीर BJPन उडकी मारली हेणीन. हेजे कडेन सरावंडींग जी तेजी आयुर्वेदीक हॉस्पिटल आसा, तेज्या सरावंडींग जी एरिया जी आसा, काही कवडी मोलान एक्चुअली तेणी घेवंक जाय आसली. आमचे मोपा एअरपोर्टाची जमीन हेंच्यांनी 30 रुपया 40 रुपया मिटरान घेतल्या. हे सुभाष शिरोडकरांची जमीन. मुद्दम कित्याक लागून उलयता ह्या टॉपिकाचेर तुमकां कळपाक जाय की ह्या सुभाष शिरोडकरांची जमीन मोर दॅन 2500 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर मनोहर पर्रीकरान आयज गोवोरमेंटाचे पयशे ताका दिले आनी सुभाष शिरोडकर विकतो घेतलो. नाल्यार तेणी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगपाचें आमकां, ही तुका एकट्याकूच जमीन, तूं अपूर्बायचो एकटोच जमीन आसा की तुजी स्वताची जमीन इतक्या कवडी मोलान जमीन जी आसा ती घेवपाक जाय आसली. कित्याक लागून आमची जमिनीक 40 रुपया मिटर तुमी घेतात, 50 रुपया मिटरान घेता. आनी सुभाष शिरोडकराक BJPन उडकी मारपाक तेणी 2500च्या वयर पर स्क्वेअर मिटर जमीन विकल्या. हो सुभाष शिरोडकर हांगा WRDच्या मार्फत हांगा बंधारो बांदतात. एक हांव तुमकां लक्षांत घालूंक करता, हांगाच्यान संजीवनी सहकारी कारखानो म्हाका दिसता 25 ते 30 किलोमिटर आसतलो हांगाच्यान थंयसर फाटल्या दिसांनी अमित शहाजी डायरेक्ट होम मिनिस्टर सद्याचो आसा, तो एअरपोर्ट आसून डायरेक्ट संजीवनी सहकार कारखान्यान गेलो. एकदा ट्रीप मारलेली तेणी आनी तेणी थंयसर जागो एकवार केलेलो आसा. म्हाका डावट मारता आनी सांगूंशें दिसता की अमित शहाजीचे हितून व्हडलो रोल आसा आनी व्हडलो थंय प्रोजेक्ट येवपाचो आसा. आनी सरावंडींग हांगा जे गांव जे आसा, हांगाले धरण बांदून हांगा गांव बुडयतलो आनी आमच्या लोकांक हांगासून काडपाचो प्रयत्न हे 100% करतले. ताका लागून आमी मुद्दम सगळे एक्टिविस्ट आसा आनी बाकीचे कोण आसा तांकां हांव उलो घालता की ह्या गांवच्या लोकांक जर आमी हांगा गणपती न्हू 5 दिसांनी येयले आनी बुडयले म्हणून गांव बुडोवंक दिवपाचोच ना. गांव बुडोवपाचो हाल पयलीं कोणाचो बुडोवपाचो, आयचो गोंयचो मुख्यमंत्री आहा तेजो. आनी हांगासून जे 3 जाण MP मेंबर ऑफ पार्लिमेंट म्हणजे एक तो राज्यसभेर तानावडे गेल्लो आसा आनी 2 जाण सावथ गोवाचो आनी नॉर्थ गोवाचो, तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालपाक जाय की गोंयची जमीन जी आसा न्हू, ही आमची कवडी मोलान तुमी बापायची जमीन न्हू प्रमोद सावंताच्या किंवा सुभाष शिरोडकराच्या एक्विजिशन घातले आनी गांवच्या लोकांक खाली कर. म्हणजे खंय दादागिरी करतात. आमी UP गेल्या, बिहाराक गेल्या, आमी ते हिंदी पिक्चरान पळयतात मरे, ठाकूर भाकूर बी आहात न्ही, त्यांच्या गांवांनी आमी स्टोरी आयकतात, ती गांव खाली करा म्हणजे खाली करात. तशें जावपाक फावना. आमी हांगाली जी एरिया 3 lakhs आनी मोर जी जमीन न्हू आमची वयतली न्ही, हांगा तांकां वचोंक दिवपाची ना. आनी जो पयसो जो सरकार आमी म्हापशानूय पळयता तांकां, म्हापशांनी तेणी अशीच जमिनी मरे WRDच्या मार्फत जो सुभाष शिरोडकराक म्हाका सांगा पळयात आनी बाकीची डिपार्टमेंटां आसा, कोट्यांनी रुपया एकट्याच सुभाष शिरोडकराक कित्याक लागून येता, हेजेर आमकां आन्सर जाय. WRDन जे कामां जी आसा ही पयसो खंय मोडूंक जाय थंय मोडिना. हे नाका ते पयशे मोडटात. आनी एक डावट आसा की हांगाली जमीन जी आसा न्हू, खंय तरी व्हडले प्रोजेक्ट येवपाच्या. नॉर्थाक जमिनी सोंपल्यो, बार्देशान सोंपल्यो, पेडण्या सोंपल्यो, तिसवाडीन सोंपल्यो, त्या सायडीक जमिनी सोंपल्यो. आनी हांगा तांकां आतां एक बरो स्पॉट आसा थंड. आमी येता आसतना पळयताले, आमी चिंतताले कितें खबर आहा, आमचो बार्देस तालुका सोंपलो, पेडण्या सोंपले आनी आतां शेवटी हो प्रमोद सावंत हांगा इकपाक येयला. हो प्रमोद सावंत हो ब्रोकर. हांव तुमकां आयजूय सांगता, गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय, प्रमोद सावंत हो ब्रोकर आयज बुटला आनी तो आयज दुबय गेल्लो आसा. आनी दुबय वयतलो, थंय कोणाक मेळटलो,
व्हडले व्हडले बिझनेसमॅनाक मेळटलो आनी हांगा तांकां हांगा हाडटलो आनी आमची जमिनी ज्यो आसा न्हू तेंच्या घशान घालतलो. हांव रिक्वेस्ट करता हांगाले सगळे भावांक तुमी मातशे एकठांय जाव्यात, आमी सगळे तुमच्या वांगडा आसा. देव बरें करूं.